मोगाचेनो देव बरी सांज दिवं तुमकां सर्वांक. आज विन्सलाचो पयलो कुंभार. तशें पयल्यान पयलें ताका हांव म्हज्या आनी तुमच्या सर्वांच्या तर्फेन अभिनंदन पाठयता. आज म्हाका मस्त खुशी जाता आनी हाका दोन मुख्य कारणां आसात. पयलें विंचूच्या तोंडार तें हांसो पळयतना हांसता न्हू, आनी दुसरें ह्या भुरग्यापणाले मजेचे दीस हांवें आनी विंचून वट्टूक मेळून खेळचे, झगडचे, रागार जावचे आनी परतून राजी जावचे. हे सकट हांव व्हड जातना कांय तरी उगडास काडीत जाल्यार फकत विंचूक लागून. तो म्हजो प्लेईंग पार्टनर. ताचे ते जायते बरे गूण आसात. तातूंत एक मात हांव सांगूंक आशेता, तो म्हळ्यार वांटून खावचे. ताचे डॅडीन हाडिल्ली चॉकलेटां ताणें केल्ला की सड ताच्या बिल्डिंगाच्या भुरग्यांनी केल्यार जावंक पुरो. आनी ह्या विशयेन तर बिरा मावशीक विचारल्यार तुमकां चड खबर आसतली. चडटाव जावन थोड्यांक राग नाकारच आसता, पण आमच्या विंचूक राग आनी मोग दोनी नाकार आसात. कित्याक म्हळ्यार तो कितलो बेगीन रागार जाता तितलेंच बेगीन मोगान राजी जाता. कितेंय जावं, आमी क्रिस्तांव युजवेली एका क्रिस्ती कुटुंबांत जल्मून येतना आमची आवय बापूय एक क्रिस्ती जिवीत ऑलरेडी जियेल्ल्यान ती आमकां इगर्जेक व्हरून बावतिजम दितात. ताच्या उपरांत आमकां इल्ले इल्ले करून क्रिस्ती शिकाप दिवन मुखल्या क्रिस्ती जिविताची वाट दाखयतात. हांगासर विन्सलातय अशेंच घडलां. तो मागणी शिकलो, एक क्रिस्ती जिवीत कशें जिवचें म्हूण ट्रेनींग काडयल्या उपरांत आज ताणें आपलो पयलो कुंभार घेतला. सबार तें पातावन अत्रेगान राखून रावलो दीस होता सो न्हे विंचू. खंडीत जावन आज तावन विंचूक जिजूचो कोरोस सांगात आसतलो. जशें येमोसाच्या वाटेर दोगा सिसांक वाचुरेच्या रुपार येवन जिजून सांगात दिल्ल्या बरी. सांगता ताणें आपल्या जिवितान मुस्त आत्मीक बरेपण आपणावंक आसा. आज आपल्या काळजांत आयिल्लो जिजू ती कृपा ताका दिवं दी. जाकेवान जिजूक आपल्या घरा मोगान आनी काल्तिकायेन स्वागत केल्लो. ताचे उपरांत ताचे थंय मुस्त बदलावण जाल्ली. जाकेवा बरीच विंचूनी आज आपल्या काळजान जिजूक बरो स्वागत केला. देखून ताचे जिविती दिसान दीस क्रिस्ती मौल्यांनी बरो नंदन जावं दी. ह्या संदर्भार हांव आयज तुमच्या सर्वांच्या तर्फेन विंचूक बोड भलायकी, लांब